हाचो सोचमूत आमी काडीत संवसारान बरें करीत तूं मेल्यार पासून नांव जिवें उरता आनी बायलांच्या वावराक वालोर नासलोलो आतां बायलांनी आपलो पावर दाखयलो बायलो उंचल्या पावंड्यार पावल्यो व्हडल्या जाग्यांनी कामाक रावल्यो पालकाचो स्वभाव बायलेन वाडयलो तियात्राची 100 वर्सां जाली त्या काळार चेडवांक कोण नेसोय नासलोलो पयले जर्मेली ना नेसले खडे घान पाडती सासले ताणें दुसऱ्या चेडवाक रस्तो दाखयलो